आज आमकां 15 दीस जाले रेज मागोज कॉन्स्टिट्युशन आमची कॅम्पेन चालू जाल्लेली आसा. आज आमी निल्ला ह्या वाठारान आसा. सकाळी आमी 9:30 ही कॅम्पेन चालू केल्ली ती आजून पसून चालू आसा. आमकां लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळटा आनी लोक सांगता आमकां चेंज जाय, फॅमिली राज नाका. तेन्ना फाल्यां लास्ट डे आसल्या कारणान आमकां बेगींतल्या बेगीन आमी लेट पसून ही कॅम्पेन चालू दवरल्या. कितें सोंपोंक जाय, आमी डोर टू डोर प्रत्येकाच्या दारार पावल्ले आसा आनी आमची ओपोनंट आसा पळय ती सिलेक्टेड घरांनीच भोंवता. आमी तशें करूं ना, आमी सगळ्यांच्या दारान पावल्ले आसा. तेन्ना हांव रेज मागोवचे जनते कडेन मागता की हांव सगळ्यांच्या दारान पावल्ले आसा. इन केस हांव कोणाच्या दारान पावूंक ना, तुमचे कडेन हांव माफी मागता थ्रू मिडिया. तेन्ना म्हाजे तुमी राग धरूं नाका आनी येता ते 20 तारखेर मोठ्या संख्येन तुमी भायर सरा आनी काँग्रेसीक मत दिया आनी जैतिवंत करा. आमची बेस्ट चालू आसा. आमकां सगळ्या लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा आनी एक पॉझिटिव्ह कॅम्पेन आमची नेरुलान आयज सुरवात जाल्ली आसा. कित्याक बाकीचे जे आमचे रेसमागूज ZP कॉन्स्टिट्युएन्सी जे पंचायती येतात, जावं ती सांगोळडा, पिलेन, रेसमागूज, ह्यो तिनूय आमी कंप्लीट करून आयज आमी फर्स्ट डे नेरुलान चालू केला. सो आमकां बरो सगळ्यांचो रिस्पॉन्ड आयिल्लो आसा आनी आमकां आतां खात्री आसा की लोक सगळे भाजपाचेर BJPचेर विटलेले आसा आनी ह्या फावटी 20 तारखेक आमकां काँग्रेसीक भोवमतान जिखून हाडटले. सोनल मॅडम, कशी कितें कॅम्पेन